नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज 2026-2027 वर्सा खातीर वट्ट 30,195 कोटी रुपयाचो अर्थसंकल्प मांडलो. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणा प्रमाण अभ्यासक्रमाचे 1,200 वरां भरपाक जाय म्हूण शैक्षणीक वर्स एप्रिलांतल्यान सुरू केलां अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. अयोध्येन रामनिवास बांदपा खातीर गोंय सरकारान 25 कोटी रुपयाचो जमनीचो प्लॉट घेतला आनी अंदू बांदकाम सुरू जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. आनी कुशावती जिल्लो खनिज फावंडेशन समितीची बसका आयज जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिट्स हांच्या अध्यक्षते खाला जाली. पुराय खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सादर केल्ल्या गोंयच्या 2026-27 वर्साच्या अर्थसंकल्पान वट्ट 30,195 कोटी रुपया खर्च करपाचो प्रस्ताव आसा, जो 7.21% वाड दाखयता. वट्ट उत्पादनाचो अदमास 29,181 कोटी रुपया आसा. अर्थसंकल्पान 1,667 कोटी रुपयाची येणावळ उरिल्ली अपेक्षा आसा. गोंयच्या दर मनशाक GSDP 8.18 लाख रुपया अदमास आसा, जाल्यार 2026-27 वर्सा वट्ट GDP 1.31 लाख कोटी रुपया मेरेन जावपाचो अदमास आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. आनी राज्यांक केंद्र सरकारा कडल्यान म्हत्वाचो आर्थीक आदार मेळटलो अशें सांगलें. Gross state domestic product advance of the state of the Goa for the year 26-27 at the current price is estimated rupees 1.31 lakh crore. The GSDP per capita is expected to remain one of the highest in the country, which is 8.18 lakhs. The total expenditure estimated for the financial year 26-27 is 30,195 crores, which indicates the growth of 7.21% over the estimated financial year 25-26. The total receipt projected for the financial year 26-27 stands rupees 29,181 crores, with the project revenue surplus of the budget 1,600. आयज सावन संसदेचें अधिवेशन सुरू जालें. आजच्या दिसा मांडिल्ले कांय ठळक मुद्दे म्हळ्यार 10 वर्सां कंत्राटी पद्दतीचेर आशिल्ल्या कामगारांक नोकरीन कायम करतले. शिक्षणांत अनाथ भुरग्यां खातीर आरक्षण. तिसऱ्या जिल्ल्या खातीर विजन कुशावती दस्तावेज तयार करपाचे आसात. शिक्षणा खातीर निधी वांटप 3,400 कोटी दितले. शैक्षणीक उत्कृश्टताय येवजण आनी पायलट इत्सुकां खातीर मुखेलमंत्री उडाण भरारी योजना सुरू करतले. धारबांदोडा आनी सांगे हांगा नवी ITI येतली. पिवपाच्या उदका खातीर 1,009 कोटी रुपयाचो निधी दितले. अयोध्येन रामनिवास बांदपा खातीर गोंय सरकारान 25 कोटी रुपयाची जमनीचो प्लॉट घेवन अंदू बांदकाम सुरू जातलें अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. तांणी फुडें सांगलां की पंढरपूर आनी वालंकणीच्या विठ्ठल रुक्माय यात्री निवासा खातीर जमनीचो संपादन सुरू आसा. पिवपाच्या उदका खातीर 1,900 कोटी रुपयाचो निधी दिला. म्हजे सरकार अयोध्येत गोवा श्रीराम निवास बांदतले, ताच्या खातीर 25 कोटी रुपया भरून प्लॉट ताब्यात घेतला. ह्या प्रकल्पाचे काम ह्या आर्थीक वर्सात सुरू जातले. वाशी नवी मुंबय हांगासर गोवा यात्री भवन बांदपाचे काम ह्या वर्सात सुरू जातले. तशेंच पंढरपूर हांगासर श्री विठ्ठल रखुमाई गोवा यात्री निवास बांदपा खातीर जमीन वांटप जाला अशें सांगपाक म्हाका खोस जाता. त्याच बरोबर वालंकणी हांगासरूय बी आमी जमीन हातात घेवपाची आसा. ह्या दोन ब्लॉकाच्या बांदकामाचे काम शैक्षणीक वर्स एप्रिलांत सुरू करप समान ही शैक्षणीक वर्सा पयलीं बरेच जुने म्हयन्या सावन सुरू करचें अशी मागणी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलिमांव हांणी केली. मात एप्रील म्हयन्यांतले फकत 20 दीस पयलीं शैक्षणीक वर्स सुरू जाता ताका आक्षेप आसपाक जायना. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणा प्रमाण अभ्यासक्रमाचे 1,200 वरां भरपाक जाय म्हूण शैक्षणीक वर्स एप्रिलांतल्यान सुरू केलां अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. हे करतना शैक्षणीक मळावेल्या जाळवणदारांचो सल्लो घेतला अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हटलां. NEP इम्प्लिमेंट करता आसतना हांवें ऑल द स्टेक होल्डर्स जे प्रायमरी सेकंडरी हाजे सगळ्या जाणांक विश्वासान घेतल्या. स्पीकर सर, आमी PTA मिटींग घेतात तालुका लेवलाचेर वचून आमी PTA स्कूल मॅनेजमेंट ह्या सगळ्या जाणांक कॉन्फिडन्सान घेवन एप्रिलांतल्यान सुरू करपाचो आमी हे सुरवात केला. सुरवेक केपेचे आमदार एल्टन डिकोस्ता हांणी संबंदीत प्रश्न उपरासीत केल्लो की ह्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलिमांव हांणी शाळांच्या इमारतीची सध्या बाबत स्थिती आसा. अशा शाळांनी दुरुस्ती पयलीं सरकारान
सुरू करची न्ही, मागीर शैक्षणीक वर्स सुरू करचें अशी मागणी केल्या. ह्या प्रस्नाक जाप दितना मुखेलमंत्र्यांनी अजून मेरेन 568 शाळांचे स्ट्रक्चरल सेफ्टी ऑडिट केलां, जाल्यार 302 शाळांचे स्ट्रक्चरल सेफ्टी ऑडिट करपाचें बाकी आसा आनी 9 शाळांची इमारत सामकी बाबत स्थितीन आसा अशी माहिती दिल्या. मे म्हयन्या मेरेन ह्या शाळांचे स्ट्रक्चरल सेफ्टी ऑडिट करता अशें आश्वासन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिलें. ह्या वेळार बाणावलीचे आमदार बेन्झी व्हिएगस हांणी सगळ्या मुळाव्या शाळांनी उजो पालोवपी यंत्रणा आसची अशी मागणी केली. गोंयच्या भाजी पिकावळ घेवपी शेतकारांक राज्य सरकारा कडल्यान दितात त्या हमी भावांत वाड करपाची गरज आसा, ती केन्ना मेरेन करतले काय असो प्रश्न पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी केलो. इब्रामपूरच्या शेतकारांक भाजी घालपा खातीर पेडण्यां येवप पयस जाता, ताका लागून इब्रामपूर वाठारांत आनीक खरेदी केंद्रां सरकारान सुरू करचें, कोल्ड स्टोरेज सुविधा दिवची, तशेंच कुंपणा खातीर सवलतीचो लाव दिवचो, तशेंच ल्हान आकारच्या जमनींत जे भाजी रोयतात तांकांय भाजये विशीं चालीक लायिल्ल्या सरकारी येवजण्यांचो लाव मेळोवन दिवचो अशी मागणी ह्या वेळार आमदार प्रवीण आर्लेकर हांणी केली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. कुशावती जिल्लो खनिज फावंडेशन समितीची बसका आयज जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिट्स हांच्या अध्यक्षतेखाला जाली. ही बसका मडगांवच्या माथानी साल्डाना प्रशासकीय इमारतीच्या सभाघरांत जाली. हे बसकेंत जिल्लो खनिज फावंडेशन निधीचो जिल्लो संदर्भात प्रभावी वापर करपा विशीं चर्चा जाली. तशेंच ह्या निधी खाला जिल्ल्यांत चालू आशिल्ल्या उदरगतीच्या कामांचो नियाळ घेतलो. ह्या निधीचो वापर करून भलायकी, शिक्षण, पिवपाचें उदक आनी हेर सुविधांनी सुदारणा करपा संबंदी चर्चा जाली अशी माहिती सुत्रांनी दिली. हे बसकेंत जिल्लो खनिज फावंडेशनाचे वांगडी सचिव अबीर हेदे, उपजिल्लोधिकारी वेल्टन तेलीस, समितीचे हेर वांगडी आनी वेगवेगळ्या सरकारी खात्याचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. फोंडे तालुक्यांतल्या बेतोड्या गांवांत आंतरराष्ट्रीय महिला दिसाच्या निमतान 8 मार्चाक बायलांचो मेळावो घडोवन हाडला. बेतोडा ग्रामपंचायत सभाघरांत हो मेळावो जातलो. उदका स्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर, खेळ आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकर आनी हेर मानेस्त ह्या सुवाळ्याक हाजीर रावतले. ह्या मेळाव्याक स्त्री रोग चिकित्सक डॉ. पुर्वा सहकारी हांचे खासा मार्गदर्शन सत्र जातले. बोरी जिल्लो पंचायत वांगडी पूनम सामंत, शिरोडा जिल्लो पंचायत वांगडी डॉ. गौरी शिरोडकर तशेंच शिरोडा आनी बोरी ह्या दोनूय पंचायतीचे पंच आनी सरपंच ह्या कार्यावळीक हाजीर रावतले. ह्या मेळाव्या मजगती पाककला सर्त, फुलांचे हार तयार करपाची सर्त तशेंच हेर सर्तींचोय आस्पाव आसा. सावर्डे मिराबाग हांगा येवपी धरणाक विरोध करपी 4 आंदोलक आयज थेट विधानसभेच्या अतिथी कक्षांत पावले. सुरवेक विधानसभा सुरू जाल्या उपरांत तांणी ह्या प्रकल्पाक विरोध करपी कागदी तक्ते घेत घोशणा दिल्यो. शिस्तभंग जाल्ल्या ज्या प्रकरणाचेर खर आक्षेप घेत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी ह्या आंदोलकांक अटक करची अशी मागणी सभापती गणेश गांवकर हांचे कडेन केली. फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय हांणी मिराबाग वाठारांत धरण नाका म्हूण फाटल्या 27 दिसां सावन थळावे लोक आंदोलन करतात, मात सरकारान ह्या विशया कडेन गांभिर्यान पळयिल्लें ना असो आरोप केलो. त्या वेळार संबंदीत आंदोलक उठून उबे रावन आनी अतिथी कक्षांतल्यान घोशणा दिल्यो. सभाघरांत अशा प्रकारची निदर्शनां उपकारनात, ही शिस्तभंग अशें म्हणीत संबंदीत आंदोलकांचेर कारवाय करची अशी मागणी ह्या वेळार सत्ताधारी पक्षान केली. खेळ कॉर्नर 2026 हांच्या वरवीं गोवा बॉडी बिल्डिंग असोसिएशन आनी इंडियन बॉडी बिल्डर्स फेडरेशन हांच्या जोड पालवान फाल्यां शेनवारा 7 मार्चाक कुडचड्या सांजे 6:30 वरांचेर पयलेच फावट शरीर सौष्ठव सर्त आयोजीत केल्या. ही राज्य पावड्या वयली सर्त कुडचडे काकोडे पालिकेच्या पार्किंग सुवातेन जातली. ही सर्त मॅन फिजिक ओपन कॅटेगरी तशेंच मॅन बॉडी बिल्डिंग 55 किल, 60 किल, 65 किल, 70 किल आनी 70 किल अशी आसतली. हवामान. पणजी वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण आयज पणजेन चडांत चड तापमान 32.8 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 25 डिग्री सेल्सियस नोंद केला. मुरगांवां चडांत चड तापमान 32.4 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें 24.8 डिग्री सेल्सियस नोंद केला. परतून एक फावट मुखेल खबरो.
मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज 2026-27 वर्सा खातीर वट्ट 30,195 कोटी रुपयाचो अर्थसंकल्प मांडला. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणा प्रमाण अभ्यासक्रमाचे 1,200 वरां भरपाक जाय म्हूण शैक्षणीक वर्स एप्रिलांतल्यान सुरू केलां अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हटलां. अयोध्येन रामनिवास बांदपा खातीर गोंय सरकारान 25 कोटी रुपयांनी जमनीचो प्लॉट घेतला आनी अंदू बांदकाम सुरू जातलें अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. आनी कुशावती जिल्लो खनीज फावंडेशन समितीची बसका आयज जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिट्स हांच्या अध्यक्षतेखाला जाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे फुडले खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.